नमस्कार। सडेतोड नायक कार्यावळीत तुमका सगळ्यांक येवकार दिता। आज आमी एका महत्वाच्या विषयाचेर चर्चा करूंक हांगा जमिल्ले आसात। आमचो विषय आसा हेट स्पीच। तुमी जाणा आसतले, सुप्रीम कोर्टान हालींच कांय राज्यांक शिटकावणी दिल्या, ज्या पद्दतीन समाजान दोशी घालपाचो यत्न जाता ताका आळाबंद हाडूंक जाय आनी मुखेल सचीव ताका जापसालदार आसात अशे तरेची शिटकावणी सर्वोच्च न्यायालयान दिल्या। अशा वेळार गोंयान भितर कांय वादग्रस्त विधानां जाल्यात आनी ताका लागून कांय समाजा मदीं उचंबळाय वाडिल्ली आमकां पळोवंक मेळटा। हालींच सुभाष वेलिंगकार, जे हिंदू रक्षा महाआघाडीचे एक वांगडी आसात, ताचे फुडारी आसात, तांणी कांय स्टेटमेंट्स केल्यात आनी ताका लागून कॅथलीक समाजा मदीं एक राग आनी एक संतापाची भावना पातळिल्ली आमकां दिसून येता आनी त्याच विशयाचेर आमी चर्चा करपाचे आसात। आनी आमचे मदीं आसात फादर विक्टर फेर्रांव। फादर विक्टर फेर्रांव एक फकत एक धर्मगुरू न्ही, जाल्यार इतिहासाचो अभ्यास आशिल्ले, देश विदेशान वचून वेगवेगळ्या समाज आनी सामाजीक घडणुको इतिहास हाजो अभ्यास केल्लो फादर फेर्रांव तुमकां हांव ह्या कार्यावळीत येवकार दिता। खरेपणी तुमकां सांगूंक जाय की सुभाष वेलिंगकार आमचे हे कार्यावळीत येवपाचे आशिल्ले आनी ताका लागुनूच ही कार्यावळ जावची अशे तरेची एक चर्चा जावची अशें म्हाका दिशिल्लें। म्हूण सुभाष वेलिंगकारा कडेन वेळ ठरोवन हांवें फादर विक्टर फेर्रांव हांकां आपयलें आनी सुभाष वेलिंगकार ऐन वेळार तांकां खंय तरी वचचें पडलें अशें ताणें म्हाका सांगलें आनी ताका लागून सुभाष वेलिंगकार नासतना आमी ही चर्चा करतात फादर। पूण तरी आसतना सुभाष वेलिंगकारान जे कितें स्टेटमेंट्स केले ते आमचे मदीं आसात, ताणें कांय मुलाखती दिल्यात त्यो आमचे मदीं आसात, ते कांय स्टेटमेंट्स हांव तुमकां वाचून दाखयतां, मागीर आमच्यांनी ह्या चर्चेक सुरू करूं येता। ते म्हणटात की फ्रांसीस झेवियर, सेंट फ्रांसीस झेवियर हो केन्नाच गोंयचो सायब जावंक शकना, तो मान परशुरामाक मेळटा। ताचे नंतर तो म्हणटा की इन्क्विजिशन ही संस्था गोंयांत हाडपाक सेंट फ्रांसीस झेवियर हे जापसालदार आशिल्ले। ताचे नंतर इन्क्विजिशनान 252 वर्सां अत्याचाराची, ताणें जे कितें अत्याचार केले 252 वर्सां ताची माहिती नवे पिळगेक दिवपाक गरज आसा। ताका लागून गोवा फायल्स, म्हणजे जशे काश्मीर फायल्स जाल्ले तशे गोवा फायल्स घेवन आपूण 22 दिसांचे यात्रा गोंयभर करपाचो आसा। तर दोतोर, हें तूं कितें म्हणून पळयता? पयले सुवातेर हें मन दुश्ट काळजांत कितें तरी कुसगेपण घातलेलें अशें गोंयांत हाडलें अशें दिसता। हय, आतां कितलो काळ जालो आमी बरे भावपणान आसा, बरोबर, हिंदू क्रिस्तांव आनी आमचे मुस्लीम भाव भयण, आनी अशें आसतनाय आयज सान फ्रांसिस्काक घेवन आमचे वांटे करूंक फुडें सरला अशें कांय मनांत दुबाव येता, खंत जाता, वायट दिसता। आनी तरी आसतना ताचे जे मुद्दे आसात ताचेर उलोवया। पयले सुवातेर ताणें प्रोब्लेम उबो केलो तो म्हणल्यार फ्रांसीस शावेराक गोंयचो सायब हो टायटल दिवचो न्हू, हो दिवपाक फावना अशें तो म्हणटा। पूण म्हजो प्रश्न असो आहा, फ्रांसीस शावेराक गोंयचो सायब हें टायटल कोणें दिलें? तो दितलो आनी ताणें दिल्यार तें मानून घेतले। त्या काळार कितले शेकड्या पोटी ताच्या मरणा उपरांत हें टायटल आयलें फ्रॉम अ लिवींग ट्रेडिशन वीच इज स्टील अ लायव्ह। हें ट्रेडिशन, ही परंपरा जी तुज्यान म्हज्यान बरोवनूय उलोवन सांगूं येना। हे लोकांनी ताका गोंयचो सायब म्हणपी क्रिस्तांव हिंदू कितलेशेच आनी शेकड्या पोटी हें जालें आनी ह्या बसोत हें टायटल लोकांनी दिवंक ना, हांवें दिवंक ना, ताणें दिवंक ना, पूण सगळ गोंयकारांनी दिवन दिलें आनी ह्या बसोत ही कॅनॉट इन्वेंट एनादर ट्रेडिशन एन्ड कॅन्सल दीस ट्रेडिशन अशें आहा। हय, सो हें दोतोर कितें म्हाका कळना, एक जें कितें ट्रेडिशन एक परंपरा ती मोडून काडून एक नवें कितें तरी दिवप हें हाजे फाटल्यान एक कितें देशभर चलिल्लें आमकां पळयता न्ही। हो लिडर न्ही आमचो, हो लिडर नेहरू म्हण न्ही म्हणप, वल्लभभाय पटेल म्हणप आनी गांधीक मानप ना, गांधीन कांय केलें ना म्हणप, हें जें पळय कितें आतां एक नवो पळय राष्ट्रवाद चल्ला, एक नॅशनलिस्ट ते नॅशनलिस्ट त्या प्रवृत्तीचो भाग अशें दिसता तुका? म्हाका कितें दिसता न्हू, हें पॉलिटिक्स ऑफ युजबींग द सिंबॉलीक स्पेस ऑफ दी अदर। जे आमचे धर्मीक नदरेंतल्यान जे कितें आमचे कितें मुळावें मोटवें जें आसा, म्हत्वाचें जें आसा आमचे लोकांचें आनी गोंयकारांचें, ताचेर आक्रमण करप मिन्स यू टेक दॅट स्पेस एन्ड पूट सम वन एल्स, दॅट इज द इन्वेंटेड ट्रेडिशन। म्हाका हांगा एक ताचें
चुकीचे अशें दिसता. तूं म्हणटा आपूण नॅशनलिस्ट आनी हें करून कोत्ता. पयली सुवातेर उतर सायबा, हें सायब हें उतर अराबीक. एक्झॅक्टली. आमचे मुसलमानाचे तूं तें मुसलमानाचें नांव काडून आमच्या परशुरामाक दिता, तूं ताका बसतायना, तूं कितें कोत्ता? पयले सुवातेर तूं तुज्याच कितें म्हळ्यार लॉजिकान तुज्याच माथ्यार इंगडे भासता सारके. यो तूं बसतायता मरे परशुरामाक. हें टायटल बरो टायटल तूं ताका कित्याक दिताय? बरोबर. तुमच्या लागीं कांयच ना, इतलो गरीब तूं जालोय. देर इज नथींग सांस्क्रीट सारके. टू पूट दॅट मुकूट ऑन परशुरामा. बरोबर. अशें जावंक जायना. आनी यू आर स्टँडींग फॉर इंडिया, यू आर स्टँडींग फॉर नॅशनलिझम, हें कितें तें? बरें, म्हाका फादर एक सांगात, हिस्ट्री कितें सांगता हें पळय. गोंयचो सायब हें नांव पुर्तुगेजांनी ताका दिलें, पुर्तुगेज रुलर्स. आं, कारण गोंय वाटायलें ताणें, भायल्यान आक्रमणां जातालीं अशा वेळार ते ताका वचून भजले आनी अशें कळ्ळें की आक्रमणां जावची नात. ते तेन्ना सुरवात जावं येत. हय. पूण तरी आसतना जेन्ना हांव ताका गोंयचो सायब मानता आनी आतां कोणाकूच धरून विचारल्यार तूं ताका गोंयचो सायब कित्याक म्हणटा, ताका लागून न्हय. हय. आमकां दॅट्स वाय इट्स अ लिवींग ट्रेडिशन. इट इज नॉट फोकस्ड फ्रोझन इन सम डिस्टंट पास्ट वेर वन इवेंट हॅपन्ड, संभाजी आयलो आनी गोंयचेर आक्रमण केलें आनी त्या वेळार तेन्नाच मागणें कोत्ताले, तेन्नाच आमच्या औरंगजेबान महाराष्ट्राचें आक्रमण केलें, संभाजीक सोडून वेचें पडलें, वचचें पडलें. आतां हो इवेंट न्युट्रल इवेंट, पूण जो पळोवपाची दिशा घेवन पळयता त्या वेळाच्या लोकांक दिसलें देवान केलें, फ्रांसीस शावेरान केलें. हय. तांच्या नदरेंतल्यान तें देवान केलें जालें. हय. आनी ह्या बसो तेन्ना कडेन सुरवात जायत ताका गोंयचो सायब म्हणून. पूण त्या सुरवातेक आनी आतां गोंयचो सायब म्हणटात ताका जरी आसा एक गांठ, पूण ती गांठ इतली टायट ना. दॅट्स वाय इट इज नॉट फ्रोझन. आयज गोंयचो सायब म्हाका कित्याक जाय तीं कारणां आसात. पयले सुवातेर आमचे गोंयचेर भुंयकाप जाली जाली, पूण कांय निसंटन जावंक ना. आमचे गोंयचेर वादळां आयलीं, म्हज्याच जिवितांत आयलीं, एक दोन तरी हांवें पळयलीं, खूब निसंटन जालें. पूण खरें म्हणल्यार जें आमी म्हणटा गोंयचो सायब आमचे मदें आसूं पुऱ्यान, गोंयकारांक तो सांबाळटो, हें अशें चिंतप म्हजें न्हय. आय हॅव रिसीव्ह दीस नॉलेज. इट इज समथींग दॅट आय हॅव रिसीव्ह. इट इज कम फ्रॉम माय ट्रेडिशन ऑफ पीपल ऑफ गोवा. बरोबर. आय हॅव नॉट इन्वेंटेड दीस. सो तूं म्हणटा की सेंट फ्रांसीस झेवियर हो एक लोकदैवत जालें. लोकदैवत जालें, लोकदैवत जाता तो फकत त्या समाजाचो उरना, तो मागीर दुसरें. कारण जेन्ना ताचे फिस्त जाता तेन्ना हिंदू भाव वतात, बाकीचे धर्माचे लोक वतात, ताका बसतात, ताका ताचे ताचे प्रती आपले मोग ओंपतात. तें लोकदैवत, तें लोकदैवत म्हणटकीर ताका त्या लोकदैवताक गोंयचे सायब हें नांव आतां चिकटलां. जशें कांय मुस्लीम संतय आसात जाका सगळे धर्मांतले लोक मानतात. आमचे अशे कितलेशे देशां भितर परंपरा आसा की दुसरे धर्मांतले विवेकानंदाक मानता, स्वामी विवेकानंद. ताची शीम ओपली ताणें, हिंदू धर्माची शीम ओपून तो सगळ्यांचो जालो सारके. तसो फ्रांसीस शावियर, वायग्यॉन फ्रांसीस शावियर, ताका परतून ताचे शिमेशी ओडपाक हो यत्न जालो. ताणें ती शीम क्रॉस केली आपल्या मरणांतल्यान, तो मेले उपरांत तो सगळ्यांचो जालो. आनी ह्या बसत यु नो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू रिवर्स गियर वॉट हॅज हॅपन. सो मागीर हें कित्याक चल्लां, हें कितें वॉट इज, कारण आतां इल्लेसांव जावन गेल्यात. आतां कितें सुभाष वेलिंगकार कितें इस्टाब्लीश करपाक सोदता? हांव नको, म्हाका कितें दिसता जाणा. हय. पूण तें उलोवपाक हो जागो काय अशें नको. माय थॉट्स आर इन दीस डिरेक्शन. येस. इज सुभाष वेलिंगकर जेन्ना ताका आदीं आदल्या सरकारान मातसो आलोयल्लो. हय. आनी ताणें मागीर आपलो आरएसएस संघट सोडून करेक्ट आपलें नवें कितें तरी सुरू केलें. हें ताचें दुसरें किंवां तिसरी ऑर्गनायजेशन, हिंदू रक्षा महाआघाडी. एक तेंपार तो आरएसएस चीफ ऑफ गोवा सारके. आतां हो मनीस हांगा तुवें आसलो, आतां तो कितें करूंक सोदी? ही वॉन्ट्स टू बी, मुगे थॉट इज ट्राय टू बिकम रेलेवंट
and politically relevant, coming out of irrelevance. He was made irrelevant by our Sergei Parikar for reasons best known to both of them. Yes. Okay. Now, this fellow is trying to sing the note. So sur, amcho CM unta kide korung mandira ani temples politics. Ji Portuguese ani padil ni te ami porti ubardal ase CM an. O sur tane kela nu CM. आता त्या सुराक आपलो साथ दिता हातून सान फ्रांसिस्काक घालून. आता हांव पॉलिटिकली रेलेवंट आहा रे हे आमकांय सांगता आनी ताका सीएमाकूय सांगता सो म्हाका दिसता. तूं डिसएग्री जा एग्री जा हे म्हजे लाउड थिंकींग. ना ना पूण एक गजाल खरी तूं म्हणटा एज ए पॉलिटिकल एनालिस्ट हांवूय तें पळयतां की पर्रीकारा कडेन घुसपट जावन वाद जावन तो भायर सरतकीर ताणें वेगळेवेगळे प्रयोग केले. ताणें भाशा घेतली सुरवातेक त्या भाशेच्या तत्वाक लोकांनी तसो व्हडलो तेको दिवंक ना. ताजे वरी कांय वेगळेवेगळे हिंदू लिडरूय आशिल्ले उदय भेंब्रो आशिल्लो अरविंद भाटीकर आशिल्लो अशे कांय लोक आशिल्ले ताका मेळना म्हणटकीर तो परत ताणें भाशा कितली फुडें व्हेली ती म्हाका खबर ना. पूण आतां तो हिंदू धर्माचो फाटरकण करपाची एक भुमिका घेवन उबो रावता. ते फाटलें एक वर्सभरान आमी पळयलां आतां तर हिंदू रक्षा महाआघाडी करून तो अशें एक लक्ष आपल्या कडेन वेचून घेवन तो गोंयान भितर यात्रा काडूंक सोदता 22 दिसांची. सो अशे तरेचे 22 दिसांची यात्रा काडून फुडें वचप आनीक गांव गांवांनी भोंवून हो विचार करप. तुवें म्हणटा काय विशारी विचार. सो कितलें समा तुका कितें दिसता? कारण ऑलरेडी एक डिमांड जाल्या ताका एरेस्ट करचो ताजेर गुन्यांव एक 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 पोलीस कंप्लेन ऑलरेडी हॅव बीन लॉज. सो अशे तरेचे कितें बाबा वॉट इज द रिएक्शन फ्रॉम इट? आमच्या गोंयांत जे सद्भावना आहा आमची दोनूय धर्मांक चड करून आसा ताची मुडां इवन आर इन आर बायोलॉजी. आमचे रक्तान आहा सारके एका काळार आमी एक रक्तान. फादर एकच मिनिट एक ल्हानसो ब्रेक घेऊया. तू एक महत्वाचो प्रश्न घाला की फकत आमचे भितर पळय जी सद्भावना आमचे भितर एक पळय बरेपण धार्मीक बरेपण आसा ताका ते आमच्या रक्तान आसा म्हणून म्हणून हांगा वेगवेगळे पंत वेगवेगळे धर्म वेगवेगळे जाती बरे तरेन एकोप्यान आनी समजिकायेन रावतात होच प्रश्न आमकां फुडें व्हरपाचो आसा. पूण आमी घेतात एक ल्हानसो ब्रेक एक म्हत्वाच्या विशयाक आमी आतां चर्चेक फुडें गेल्लो आसा. तुमी खंयच वचूं नाकात आमी रोखडेच परत येतात. पळयत रावात गोमंतक टी व्ही. नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळींत परतून तुमकां येवकार दिता. आमचे मदीं आसात फादर विक्टर फेर्रांव. आनी फादर आमी चर्चा करतात की गोंयान भितर हेट स्पीच हें जें पळय कितें केलां चल्लां सुभाष वेलिंगकारान केल्लो एक स्टेटमेंट ताका लागून जें पळय कितें जी पळय घुसपट निर्माण जाल्या आनी आतां सुभाष वेलिंगकार होच मुद्दो घेवन 22 दिसांची गोंय यात्रा करपाचो आसा. आनी फादर तुमी ताका तेंच म्हणटले की आमचे भितर एक रक्ताचें नातें एक एक निर्माण जाल्लें आसा. आमचे सद्भावना जे आमचे भितर आसा गोंयांत ते आयचे कालचे ना. बरें आदले ते आनी ते आमच्या रक्तान आसा आनी खरेपणी रक्तान आसा. कित्याक हांव क्रिस्तांव जावच्या आदीं तूं हिंदूच आसा तुजो पुर्वज म्हजो पुर्वज एक आसलो सारके. आनी आमचे बायोलॉजी DNA पयशे यू वील फायंड कनेक्शन. येस. आनी ह्या वसत जे रक्तान आहा ते कल्चरली संस्कृतायेन आहा जे समाजान आहा ते बरेपणी जेवपाचे आमी जगत एक. बरोबर. पूण आतां मातशे आतां तो करूंक सोदता एक फातोर मारूंक सोदता आनी एक हातून घुसपा गोंदळ करूंक सोदता तातूंत तो तितलो येसवंत जावचो ना असो दिसता. बरोबर. कित्याक उचांबळाय वाडली. हय. आनी उत्सांबळ आमकां जावपाचें ना. खरें म्हळ्यार आमचो समाज शांत आनी पीस लाविंग. बरोबर. सगळे आमी गोंयकार आनी सुसेगाद कांय बरें आमचें कल्चरल जें उतर आमी कल्चर म्हणटा सुसेगाद हो सुसेगाद आमचो कल्चर कितें करूंक कोत्ता काय आनी हें आक्रमण न्हय सांत फ्रांसिस शावेराचेर इट्स एन आक्रमण ऑन आ कल्चर सुसेगादपण. आनी हातूंत म्हाका दिसता वेन ही एटॅक्स गोंयकारपण ही कॅनॉट रियली बीन. बरें म्हाका फादर एक सांग आमी मातशें आतां इतिहासा कडेन पळोवया. इन्क्विजिशना कडेन वेगळेवेगळे तरेन लोक पळयतात. आतां हिस्ट्री पार्ट हांव तातूंत रिलीजन पार्टाचो तुका प्रश्न विचारना पूण आमी हिस्ट्री पार्ट घेतले जाल्यार तातूंत भितर सेंट फ्रांसीस झेवियराचो रोल हो रोल कितें
अशें तुका दिसता. सी सेंट फ्रांसीस झेवियराचो रोल इज ओन्ली टू रायट वन लॅटर, एक चिट्टो बरयता खंय थान इंडोनेजियातान. आतां इंडो आमी द रोल ऑफ इन्क्विजिशन पळयता तेन्ना अशी मुटवे नदरेन पळोवपाक जायना. फर्स्ट लेट अस आस्क द ज्युरिडिक्शन ऑफ इन्क्विजिशन. इन्क्विजिशन ऑफ गोवा वॉज नॉट ओन्ली फॉर गोवन्स ऑफ टुडे. आमचे गोवा ऑफ टुडे इज लायक आमचे माणकुडे, आमचें गोंय. पूण तेन्ना गोंय आनी ताचें ज्युरिडिक्शन वेंट बियॉन्ड गोवा अप टू इंडोनेजिया. गोवा म्हळ्यार रोम ऑफ द इस्ट म्हणटाले हे म्हणून आयकलां आसतलें. आनी प्रॅक्टिकली एडमिनिस्ट्रेटिव्हली गोवा वॉज द कॅपिटल ऑफ द पोर्चुगीज टॅरिटरीज बियॉन्ड गोवा. आनी ह्या बसत जें ज्युरिडिक्शन आमचें जें आसा इन्क्विजिशनाचें, इट इज नॉट ओन्ली रिलेटेड टू द स्मॉल गोवा. फर्स्ट लेट अस एक्सपांड दीस आयडिया दॅट द इन्क्विजिशन इज नॉट वॉज नॉट मेंट फॉर दीस small Goa. Yes. It was meant for the whole of all Portuguese territory possessions. Yes. Yes. So that is how it was. Yeah. The cases that came to it were also, yes, not only kokomeme. Why are you making a kokomeme situation? Why carbon? Yes. Ede koko ingami budle budle budle. Are eto ollo sansar allo mare itle jan kashtavle mare ay titun kitle ani ani am tumi tes munta ki hatun bitor khore tras zalo to kristav samajak खरो त्रास जालो आमकां. तूं म्हज्या म्हज्या पासून कित्याक झगडटा रे. द फर्स्ट पॉयंट बिफोर वी कम टू दॅट पॉयंट आय वॉन्टेड टू मेक इट क्लियर. इन्क्विजिशन सांत फ्रांसीस शावेरान बरयलें तें चिटीत आमी पळोवचें. थंय नांवां कोणाक घातलीं ताणें. ही रोट इट अगेन्स्ट ज्यूज क्लियरली. थंय स्टार्ट द लिस्ट ज्यूज. येस. सेकेंड मोहम्मदन्स. ओके. एन्ड पीपल ऑन द इन द फोर्ट्रस. नाव वेर इज द फोर्ट्रस? इंडोनेशिया. From where he writes. Okay, he does not taka to mortas babro maran yata ani inquisition tacha marna fatlyan 10 varshani yata. Faktane chit barili tya karache sandarban tya karar je judev tya karar je muslim amche bhav amka av taka dosh dita tya karar tane toshin chitle. He was man of his time, Saint Francis. Oh yes, yes. But he's a saint for our time. Wow, good. त्या पासून हांव विचारतां, वाय आर यू बिकमींग लायक फ्रांसीस झेवियर ऑफ युअर मायंड? ही वॉज मॅन ऑफ हीज टायम. तूं आतां सोशल इन्क्विजिशन आमचेर हाडून कित्याक सोडटा रे? हें तूं करता तें यू आर पुटींग अ सिंबॉलीक इन्क्विजिशन ऑन क्रिस्टियन्स इन गोवा. येस येस. तूं जालो सांत फ्रांसीस तुज्या मनाचो तुज्या कल्पना सारको. इफ यू वॉन्ट टू कंटेम सांत फ्रांसीस डोंट बिकम फ्रांसीस. वा वा तो जालो मरे. आतां फादर म्हाका तुजें एक बरें दिसलें. तुवें सामको खरें आत्मपरिक्षण करपी तूं उलयलो म्हणून म्हाका तूं आज ह्या कार्यावळीन खरें म्हळ्यार तूं जाय आशिल्लो. तुवें आपलो एक सेंट म्हणून ताका तो बरोच बरोच केलो ना. तो मॅन ऑफ द टायम्स म्हळ्ळें तुवें. तुवें म्हणटा हय त्या वेळार केल्ले कसं घडयो तागेली चूक आसत, पूण त्या वेळ ताणें केलें आनी त्या वेळार करचें पडलें ताका. आज आज आमी पळयतात ते वेगळे नदरेन पळयतात न्ही. सो एक्झॅक्टली. सो ताणें त्या वेळार केलो तसोच तूं आज जावपाची गरज ना. तूं ताचें ताचें कित्याक घेता? यू बिकम सेंट. ही सेंट फॉर माय डे सो दॅट आय कॅन बिकम डिफरंट. हांव दुसरो जावंक म्हाका चान्स आसा. दॅट्स वाय इज अ सेंट. येस. हांव ताका पळोवन हांव सगळ्यांक वेगोवपी जाता. सामकें. दुखोवपी न्हय. सामकें. हेट स्पीच करपी न्हय. सामकें. पूण तूं आतां तूं तो हेट कर स्पीच करपी हो हेट करपाक इन्क्विजिशन हाडलें म्हणटा जाल्यार तूं आमचेर हो इन्क्विजिशन कित्याक सोडटा आतांच्या काळार? रायट नाव बाय गोईंग अराउंड इन गोवा 20 days यू आर बिकमींग अ सोशल इन्क्विजिशन. दॅट वॉज अ पॉलिटिकल इन्क्विजिशन. आयज तूं तूंच ताचें रूप जालो. सो तुवें एक बरें सांगलें की सुभाष वेलिंगकारान हो जो कितें स्टेटमेंट केला तातूंतल्यान तो एक धर्मान फुटच घालना इतलें न्ही, जाल्यार तो धर्माचे वांटे करता, धर्माच्या लोकांतल्यो तकल्यो भेरयता. आनीक जर इन्क्विजिशनान कित्याक केलें, चडान चड तो कॅथलीक जावचो, चडान चड कॅथलीक धर्माची तत्वां त्या मनशान आपणावची, धर्मांतरीत मनशाची. सुभाष वेलिंगकर कितें करता? जो हिंदू आसा ताच्या मनान चडान चड कडवो हिंदू जावपाचो प्रयत्न करता अशें तरेन तुवें आरोप केला. हांव थंयच म्हणटा ही इज रिप्रोड्युसींग द सेम पॉलिटिक्स वीच ही इज एक्युजींग फ्रांसीस झेवियर. येस येस. एट अनादर एंड ऑफ द स्पायरल. येस. सारकें सारकें. सो म्हाका एक सांग, हो पळय जेन्ना आरोप जाल्लो तुमच्या चर्ची भितर हाजेर चर्चा बी जाली कितें? चर्चा जाता? चर्चा जाता चडशी. आतां चर्चा अशी डायरेक्टली जायना.
ऑन दीस इश्यूज. कितें आतां कोण एकलो दुसरो तिसरो मातसो एकठांय मेळटा आनी कोंतावता आनी दुसऱ्याक हुस्कायता अशें जाता. देर इज नो ऑफिशियल रिस्पोन्स डायरेक्टली ऑन दीस पॉयंट्स. बिकॉज वॉट हॅपन यू नो आमचें चिंतप अशें तुवें बॉलिंग घातलें बॅटींग करपाचें म्हजें डिसिजन. हांवें तुवें बॅट बॉलिंग घातलें म्हूण हांवें केलें आमी दोगूय झगडूंक उरतले. सारकें. हांवें बॉल सोडलो कित्याक गोंयकारांचे शांती खातीर. सारकें. लॅट द बॉल गो. येस. एज ऑफिशियल चर्च द बॉल इज सेंट. सारकें. ही चर्चा म्हाका हांगा घडोवन हाडची दिसली ती त्याच खातीर की कशें आसा की एकल्यान जर समजा फातर मारलो म्हूण दुसऱ्यांनी फातर मारलो आनी शांतिकाय इबडटा. म्हाका तुमचे कडेन कारण तूं एक ह्या समाजा मदलो एक विचारवंत म्हणून हांव तुजे कडेन पळयतां. तूं बरोवणार, तूं ह्या समाजांतल्या वेगवेगळ्या समाजांतल्या लोकांक वचून मेळटा, तांचे कडेन चर्चा करता, तूं चर्चीन भितर सुद्दां उलयता आसतना एक शांतीकायेचो प्रतीक असो जालो आनी तुका सगळे दोनूय धर्मांतले लोक मानतात म्हणून तुका म्हाका दिसलें की तूं हांगा येवचो, तोय हांगा येवचो आनी बाबा ह्या हो जो कितें शांतीकाय आसा एका स्टेटमेंटाक लागून समाजा भितर दोशी पातळची न्ही. आज कॅथलीक समाजाकय खरें दिसता आत्मपरिक्षण समाज करता आनी त्यातूंतल्यान अशे तरी ती शांतीकाय इबाडूंक दिनासतना एक बरी चर्चा जावची हो म्हजो हेतू आशिल्लो. अशें जावंक जाय. इतिहासा कडेन आमी पळ काडपाची ना. सारकें. फाटूय करपाची ना. सामकें. पूण आमची फॅक्ट्स जी आहा ताचो बर्डन फक्त आमचेरूच घातलो आनी आमकां विलयन केले आनी आमी दुसरे विक्टीम जाले हें सारकें ना. सामकें. सामकें. सो इफ यू आर इनवेंटींग युअर सेल्फ एज अ विक्टीम एन्ड क्रिएटींग द आदर समाज एज विलियन्स वी आर इनोसेंट. आम केलां तें आदें कितें जालां तें. सारकें. सारकें. आमच्या लागीं कोणाक मन आसलें तें कशें जालां. बरोबर. आमी ऑल्सो वी आर द विक्टिम्स ऑफ दॅट इन्क्विजिशन. सारकें. वी आर द आर फोर फादर्स सफर्ड द मोस्ट. सारकें. खरें म्हळ्यार आमकां परते बरे क्रिस्तांव तांचे मना प्रमाणे जावंक ताणें तशें केलें. सारकें. सो इट वॉज फॉर क्रिस्टियन्स एन्ड ज्यूज. वाय ज्यूज? ज्यूज वर हायडींग हियर एज क्रिस्टियन्स. एक्झेक्टली. सो ते तांकां सोदूंक म्हण आयलोले. मोहबदन ते सदांच मोयर म्हणटात. मोयर आमी कोंकणींतल्यान मोयर म्हणटात. तांचें उतर न्हय तें पुर्तुगेजांचें. सारकें. तांणी आमकां ते सदांच तांचेर कोंत्र. बरोबर. आमकांय तांणी तो मातसो भितरल्यांचो. बरोबर. मोयरांचो द्वेस दुस्वेस कितें आमचे भितर आयलें आसत. बरोबर. बट आमी जें आतां शिकता वेन वी लूक एट आर थिंग्स फ्रॉम फ्रॉम दीस पॉयंट आमकां आमचो क्रिस्तांव धर्म मोगाचो शांतीचो मोग करपाचो जाल्यार मुसलमानूय आमचो हिंदूय आमचो आनी म्हजे भितर इल्लो तरी हिंदू आहा म्हजे भितर इल्लो तरी मुस्लीम आहा म्हजे भितर. हांव गोंयकार देखून हांव भारतीय देखून म्हजे भितर हे सगळे जियेता. आय एम नॉट इन्सुलेटेड. हांव कित्याक तो सजमनांत समजना. हांव ताचे भितर एक क्रिस्तांव आहा तो समजता आपूण प्युअर हिंदू. नो, यू आर अ क्रिस्टियन हिंदू ऑल्सो. येस. कितें तरी क्रिस्तांवपण तुजे भितर आयलें कित्याक आमी हांगा जगता. सामकें. कितें बरी मुसलमानांचें आयलें आसतलें. वी आर नॉट प्युअर लायक यू नो वी आर इन टू अ कल्चर वीच इज वायब्रंट एन अलायव्ह. सामकें. फादर विक्टर फेर्रांव हाणें आमकां जी पळय आज एक नवी दिशा दिली आमचे चर्चेक ती म्हाका बरी दिसता. फादर विक्टर फेर्रांव हाका एक समजीकायेचो एक प्रतीक म्हणून हांवें म्हणलां. आमच्या पेपरान तो बरयता गोमंतकान त्यावर आमचे चर्चेक येता आनी आमकां एक एक भितरल्यान अशी ताण म्हणटकीर न्ही आपले भितर एक हिंदू आसा म्हणटा आनी आपले भितर क्रिस्तांव आसा आपले भितर मुसलमान आसा आमी तशेंच जगतात न्ही म्हणून हें गोंय म्हणून आमचें गोंयकारपण. अशा वेळार समाजांतले भितर कांय अशे विखाळ इतिहासाचो एकच अर्दान विचार करून तुवें म्हणलें न्ही तुवें एका अर्दान विचार करना तूं विचार करतो त्या वेळा वयल्या परिस्थितीक लागून ताणें तशें केलें. ताका टार्गेट करपाचें आशिल्लें ज्यू ताका टार्गेट करपाचें आशिल्लें मयर ताका टार्गेट करपाचें आशिल्लें अजुनूय क्रिस्तांव सारके क्रिस्तांव जावंक नाशिल्ले अशे लोक अशे वेळार तेन्नाच्यो कांय जे पळय कितें घाये आहात ते परत उक्ते करचे परस कारण हे घाये क्रिस्तांव समाजाचेर चड त्रासदायक ठरल्यात. क्रिस्तांव समाज इतले वर्सां ते घाये आपले ताजेर ती वयर खवली आयिल्ल्या ती काडप कित्याक गरजेचें आहा. अशे वेळार ही जी पळय चर्चा जाता ती कितली समा आनी आमी जी पळय चर्चा केल्या म्हाका दिसता ताजेर खंयचोय निश्कर्श काडनासतना फादर विक्टर फेर्रांव हांणी जें पळय कितें केलां तें आमी म्हाका दिसता खूब बारीक विचार करपाची गरज आसा आनी आयचो क्रिस्तांव कसो आसा
ते समजून घेतलेले फादर विक्टर फेर्राव हांच्याकडे पळोवचे पडटले आमी. अशे तरेचे क्रिस्तांव आमकां जाय आनी अशे तरेचे गोंयकारपण आमकां जाय. आमकां नाका फकत दोशी घालपी आनी चड कट्टरवादी हिंदू तयार करपी. इतल्याच मुद्द्याचेर इतल्याच विचारान हांव म्हजी आयची कार्यावळ सोंपयतां. तुमी पळयत रावात गोमंतक टी व्ही.